20/10/2025 तारखेर श्री रुपेश पोके रावपी पोस्टवाडा अंडा 70 याने कंप्लेंट फायल केली की 20/10/2025 एट अराउंड 12:15 आज एट द प्रिमायसीस ऑफ पुलीस आउटपोस्ट होंडा म्हणजे पुलीस आउटपोस्ट आसा होंडा पळय थंय कृष्णा गांवकार शिवदास मडकर गौतम पार्शेकर गिरीश पार्शेकर गौरीश पार्शेकर निलेश परब विशाल नायक सूरज बाबाजी देसाई वेंकटेश चारी हे होंडा 70 रावपी आनी थोडे मनशांनी मेळून अनलॉफुल असेंब्ली फॉर्म केली आणि क्रिमिनली ट्रेसपास केले पुलीस आउटपोस्टार आणि तेका मारलो थोडी इंजरी जाली आणि त्याची गाडी डॅमेज केली अशी त्यांच्यानी पुलीस कंप्लेंट फायल केली कळ्ळें इन पर्सुअन्स ऑफ दिस कंप्लेंट देयर वॉज एन FIR registered by the वाळपय police. वाळपय police initially registered an FIR under section 189(2), 191(2), 1152, 324(4), 329(3), 352, 351 read with 190 of BNS म्हणजे मिसशीफ बाय कॉजिंग फायर बी म्हणून ती सेक्शनां लावन एसॉल्ट आणि ती सेक्शनां लायल्ली. इन द कोर्स ऑफ इन्व्हेस्टिगेशन मागीर तांच्यांनी सेक्शन 3 ऑफ प्रिव्हेन्शन ऑफ पब्लीक प्रॉपर्टी एक्ट PDP एक्ट आसा पळय ते लायले म्हणजे कितें तरी गव्हर्नमेंटाचे डॅमेज जाला म्हणून ते लायले आणि मागीर 132 सेक्शन आणि 326F लायले विच इज कॉजिंग मिसशीफ ऑफ वर्थ मोर दॅन 2 lakhs रुपीज पळय कितें आहा पळय ते आणि इन्व्हेस्टिगेशनान तेंच्यांनी मागीर पुलिसांनी 109 लायले विच इज अटेम्प्ट टू मर्डर केस विच इज सेशन्स ट्रायबल ऑफेन्स त्या खातीर ते ज्युरिडिक्शन आता सेशन ट्रायबल ऑफेन्साचे जाले ऑनरेबल सेशन्स कोर्टाक येता ते ज्युरिडिक्शन. FIR केले उपरांत भितरले थोडे अरेस्ट जाल्यात तांकां 8 काय 7 कितें एक्यूज अरेस्ट जाल्या भितरले 7 जाणांची जेसी मागली पुलिसांनी आणि एक संजू चव्हाण म्हणून एक एक्यूजाक अरेस्ट केला पळय तेची PC मागताले. सो रिमांड हांवें ऑब्जेक्ट केलो पुलिसीन PC कस्टडी मागतालो तो रिमांड ऑब्जेक्ट केलो आर्ग्यू केले रिमांड आणि ऑनरेबल JMFC वॉज प्लीज टू ग्रांट JC. सो PC मागलेले असताना ताका आर्ग्युमेंट्साचेर हांवें सॅटिस्फाय केले JMFC की तेची PCची गरज ना म्हणून आणि ऑनरेबल JMFCन JC दिली. सेकंडली भितर 2 जाण पंच मेंबर एक पंच आसा कृष्णा गांवकार म्हणून आणि दुसरो सरपंच शिवदास मडकर यांचे दोगांची हांवें एंटिसिपेटरी बेल घातली. आयज ऑनरेबल PDJ प्रिन्सिपल डिस्ट्रिक्ट जजाच्या घरा कडेन रेजिडन्सार वचून एंटिसिपेटरी बेल घातली आणि हांवें इंटरीम रिलीफ मागली तांकां अरेस्ट करूं नाका म्हणून आनी द ऑनरेबल PDJ वॉज प्लीज टू ग्रांट इंटरीम रिलीफ आणि ऑनरेबल PDJन इंटरीम रिलीफ दिल्या की तांकां जर अरेस्ट करीत इन बिटवीन एंटिसिपेटरी बेल डिसायड जायसर जाल्यार 20,000ची शिवटी घेवन तांकां रिलीज करचें. सो एज ऑफ नाव इंटरीम रिलीफ दिल्या शिवदास मडकर सरपंचाक आणि पंच मेंबर. डेट कितली म्हणले तुम्ही? नेक्स्ट डेट 27 तारखेर सकाळी दिल्या. ओके 27 ऑक्टोबर 11 नेक्स्ट डेट दवरले से ऑफ IO मागीर ते फुडले जातले आर्ग्युमेंट्स आणि से पळयतले आर्ग्युमेंट्स PPचे म्हाजे आर्ग्युमेंट्स जावन मागीर कितें ते फायनल डिसिजन जातलें. आता टोटल 8 जाणां अरेस्ट केला भितरले 5 जाणांक आता JC आयज दिला. ना 8 काय 7 ते एक्झॅक्ट नंबर म्हाका उगडास येना पण भितरलो बाकी सगळ्यांक JC मारली. 3 जाणांक आयज JC ना ते कितें जालें ना ते पयलीं 3 जाणांक ते काल प्रोड्यूस केले हांव आयज केले तांकां. आयज 5 जाणांक आयज कोणाक दिल्या पळय भितरले एकल्याची PC मागलेली तांच्यांनी संजू बाकीच्या सगळ्यांची JC पुलिसांनीच मागलेली. सो तेका हांवें आर्ग्यू करून JC केले आणि आता आयज जितके जाणांक प्रोड्यूस केल्ले पळय तांकां सगळ्यांक JC दिल्या पण काल 3 जाणांक कोणाक प्रोड्यूस केल्ले पळय तांकां PC मारल्या तांची फाल्यां PC सोंपता. ओके तुम्ही एडवोकेट आय एम एडवोकेट विनायक प्रभ अपियरिंग फॉर ऑल ऑफ देम मोस्ट ऑफ ओके. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.